सध्या माझ्या घरची जी स्कीम आसा 6 म्हयन्या खातीर ह्या म्हण सांगला वॅलीड आसा म्हण सांगला ताजे उपरांत जायना म्हणटा लोकां भितर न्ही एक प्रश्न निर्माण जाला ते तुमी कशे सॉर्ट आउट करूंक पळय 6 म्हयने म्हणून हो पळय आसा सरकार हो धमकी दिता अशें म्हाका दिसता 6 म्हयन्याची स्कीम काडलेली हेणें हो आतां म्हणटा लोकांची उदरगत करता लोकांक घर तेंच्या नांवार करता तो 6 म्हयन्याची मुदत कित्याक म्हणजे कितें जालां आमी व्हिडियो करता ते लोकांक एक्सेप्ट जाला आनी लोकांनी चिंतलां खरेंच गजाल मामलेदारान इतल्यो केशी डेप्युटी कलेक्टर कडेन इतल्यो केशी जाल्यार हो आनी हेजी NOC हाड तेजी NOC हाड भाटकार आपली जमीन हेका दिवंक पडल्या हे जेन्ना आमी लोकांक उलोवन दाखयता पळय आमचे म्हणजे आमी व्हिडियो करून करून लोकांक दाखयला लोकांक तें पटलां आनी हेका लागून तेजी फॉर्मां कोण घेयनासतले म्हणून ताका आतां टेन्शन जालें आरे बाबा लोकांक आतां दुसरी धमकी दिता तो कितें म्हणून 6 म्हयन्या उपरांत योजना बंद जातली तशें जाल्यार ती योजना काडली कित्याक 6 म्हयन्याची योजना ही इतली तुमी योजना काडले योजना काडली सिलिंडराचे तुमी 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले ते इलेक्शना पुरता आसले ते तुमी म्हणूंक ना मागीर मेळपाची ना बी म्हणून आनी लाडली लक्ष्मीची तुमी म्हणिना ही मागीर मेळपाची ना म्हणून बायलांक गृह आधार आसा ते इलेक्शना वेळार तुमी एक्शन दिता मागीर म्हणिना तुमी म्हणटा हे म्हाज्या घराचे तुमी 6 म्हयन्याचे कितें म्हणजे तूं लोकांक धमकी दिता की 6 म्हयन्या उपरांत तुमकां तुमचें घर नांवार करूंक मेळचें ना मागीर तुमी ऑपोजिशनाच्या नांवान बॉब मारा आनी म्हाका परत खुर्चेक बसपाक जागो दिया अशें म्हणून सरकाराचें खरें म्हणून जाल्यार मरे खुबशें चुकलां खुबशे जागे अशे आसा फुटीर जमीन हेंच्यांनी काबार करून दवरला आतां सरकाराची जमीन खंय खंय आसा ह्या सरकाराक खबर ना तेणें आनी साखळे वयल्यान कितें सांगलें गव्हर्मेंटाच्या हितून ज्या नांवां आसा हांव गव्हर्मेंटाची जमीन दिवची ना तूं गव्हर्मेंटाची जमीन दिवचो ना थंय तुजें ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार प्रायवेट जे भाटकाराची चर्चीची देवळाची हे ज्यो सगळ्यो जमिनी आहा तुका कित्याक दिवपाची कोण तूं कोण तेका लागून तुका जमीन दिवपाची आनी म्हाजें घर म्हणून तूं लोकांक नांवार करता म्हणून सांगता खंयच्या कायद्या खाली तुका हे सगळें मेळटा आनी आतां तो बॉब मारता लोक कोर्टान गेले आनी कितें गेले आपूण योजना हाडिल्ली लोकांच्या बऱ्याक लागून हावजींग बोर्डान हांव रावता कितली तरी वर्सां जालीं हांवें हावजींग बोर्डाचें फूल पेमेंट केला थोडे पत एक्सटेंशन आसा ना न्हू तेका लागून हांव कोर्टानूय गेलें कोर्टाचे हितून दिलें म्हाजी जागो म्हाका लागून म्हाज्या नांवार अलॉटमेंट लेटर आसा आनी तेका लागून म्हाज्या प्रिमायसीचेर हांवें कितें करूं ते तुमकां अलॉटमेंट आसा जेंच्यांनी फूल पेमेंट केला तांकां तुमी हे करून दिना मरे पेपर करून दिवंक सोदिना तुमी कित्याक कोणी लॉन काडटलो कितें तरी करतलो म्हणून तुमकां ते पेपर करून दिवंक ना कितले फावटी लेटरां बरयल्या हांवें आतां तर हांवें तांकां लेटर बरोवपाचें सोडून दिला नाजाल्यार हांव लेटराचेर लेटरां बरयता तांकां की आमकां आमी पयशे सगळे फूल दिल्ले आसा की आमकां सेलरीट दी म्हणून सेलरीट दिवपाचें नांव घेयना आनी तुजें गव्हर्मेंटाचें जें आसा ते तूं सेलरीट दिना फाटल्या दिसांनी आमच्या हावजींग बोर्डान बोवाळ घातलो आमचो आमदार आहा तो बोट्याचो स्टेपनी बिपणी घेवन भोंवता तो त्या नालायकान तुमकां खबर ना कितें सांगलें तें की तुमची घरां आपूण सगळीं मोडटा आनी तुमकां सकयल रावंक दिता आनी वयर आनी 2 फ्लोर घालता आनी दुसऱ्या कोणाक कित्याक अलॉटमेंट लेटर आमकां त्या जाग्या पुरता मेळ्ळो आसा तुज्यान आमच्या जाग्याचेर आनीक मारना आमची खुशी जाल्या आमी आमची भुरगीं ल्हान आसलेली व्हडली जाली तांकां लगीन आसा कितें आसा अशें करून आमी करता सरकाराच्या जमिनीचेर आसा ती घरां तूं पयलीं मरे सक्सेस कर तांकां खरें म्हणलें म्हाजें घर चल तुमी आमच्या गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार आसा हे घे तुमकां आनी प्रत्येकान आपल्या नांवार करचें तुका ती NOC कित्याक लागता तुमी गव्हर्मेंट NOC दितली कोण कितें म्हणटा आतां पळय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो तेणें आनी पयलीं एक्सप्लेन केला ताका व्हरोन तुका भट्याक कितें कळना जाल्यार ताका व्हरोन बसय आनी तो सांगतलो तुका तेणें सांगला कितें कायदो आनी कसो आनी कितें तो बेश्टेच मरे खंय तरी आपल्याक वोटींग मेळोंक जाय म्हणून आतां जिल्ला पंचायत जिखूंक जाय म्हणून मागीर म्युनिसिपालिटी पंचायत हे सगळें करूंक जाय नाटकां आनी 27 असेंब्ली करूंक जाय म्हणून हे सगळें नाटक करता आनी म्हाज्या घराची 6 म्हयन्या उपरांत काय हें गावचें ना म्हणटा अरे असली योजना तुवें हाडलीच कित्याक तुका जर 6 म्हयन्या उपरांत ते बंद करपाचें ती योजना हाडलीच कित्याक लोकांक विचार करून न्ही तुजें आतां एक्सप्लेन तूं कोर्टान दाखय न्हू तूं कशा रितीन करतलो कितें करतलो तें सगळें आन्सर कर न्हू तूं आनी मागीर ती योजना बंद करता तूं आतां सगळ्यांक मेळ म्हणून फाटीं सरता हय हेतूनच सांगता हांव सांगता लोकांक पळय 1 नंबर फटींग हें कांय सरकार करपाचें ना कित्याक मनोहर पर्रीकाराक जमोंक ना जो खरोच लोकांक लागून वावरतलो ताका जमोंक ना हेका जमतलें प्रॉपर्टी भाटकाराक हय
सगळे हे जमीन बिमीन आहा ते कोमनुदाताक बी धमकी बिमकी दिवन सगळे खाल्लेले आसा खंय खंय हे आसा तेजी बघून जी जागा खरी म्हणून जाल्यार कन्वर्ट करपाक मेळना ती जागा करून सगळे खावपाचे मागीर बिल्डरांक दिवपाचे असले सगळे नाटक चल्ला खंय घेवन वयतालो रे पोटार खंयच्या पोटार घेवन वयतलो तूं हे सगळे इतले नाटक करता लोकांक चेनीन रावंक दिना तुजे 4 चमचे आसतले ते लोक झेत मारतले आनी तुमचे शेवटी कांय ना आतां तो पळयना तुवें विचारलें तें सारकें 6 म्हयन्याची स्कीम का म्हणून 6 म्हयन्याची न्ही ही लोकांक धमकी तुमी जर आज येयना जाल्यार तुमकां ही योजना मेळना मागीर म्हाज्या नांवान बोब मारनाका अशी धमकी लोकांक ही धमकी दिता तो म्हणजे ताका कितें जालां अशें करून खावंक मेळोंक ना न्हू म्हणून आतां अशें करून तो मांजर तें दूध पिता पळय ते थोड्या बोकल्यांक खबर आसा तो कसो दोळे धापून दूध पिता म्हणून सगळे जग ताका पळयता सगळ्या लोकांक कळ्ळें हांवें पळय सांगलें लोकांक एक्सप्लेन केलें लोकांक पटलें तें आनी म्हणूनच तेजी फॉर्मां घेवन लोक वचना लोकांचें कितें म्हणून तो झेत मारला 6 म्हयन्या पर्यंत बंद जातली 6 म्हयन्या पर्यंत बंद जातली जाल्यार हाडली रे कित्याक कसले झेत मारता आं झेत कसले मारता हे नाटक आसा सरकाराचे 6 म्हयन्या पर्यंत बंद जाल्यार ही योजना खरें म्हणून जाल्यार हाडल्या पळय ती एक फ्रॉड योजना ही हे व्हडलो हेतून गपला लोकांची इल्लिगल खंय आसा कितें आहा ते व्हेरीफाय करपाचे आनी मागीर चुट्टीच्या स्वरुपान दाखोवन तांकां बडी दाखोवन तूं आमकां वावरतलो का ना तुजें घर इल्लिगल आहा तुका दाखयता कितें दाखोवपाचें अशें करून धमकी दिवपाक जाय म्हणून ही तेणें योजना हाडल्या माझें घर तुजेंच घर तूं पळय पयलीं तुजेंच घर पयलीं तूं पळय तुमचे व्हिडिओ मार्फत तुमी लोकांक कितें सांगूंक सोदता मॅडम पळय हांव लोकांक सांगूंक सोदता बारीक चिंता तुमी आमचे 3-4 म्हाज्या घराक लागून आमी 3-4 व्हिडिओ केला तुमी बारीक चिंता तुमी हांव सांगता म्हणून आयकूं नाका मामलेदार ऑफिसान कलेक्टराच्या ऑफिसान वचा आनी थंय चॅक करा कितले आज पर्यंत केशी आहा भाटकार आपली जमीन जो मुणकार तेज्या घरान तेज्या भाटान इतलो वावरतालो करतालो ताका 300 मिटर स्क्वेअर मिटर जागो दिवपाक तो फाटीफुडें जाता जाल्यार हेजे खुर्चेक लागून तो भाटकार दितलो चर्चीचे फादर आहा ते दितले हय बिशपान ताका दिला चीट दिल्या म्हाजी प्रॉपर्टी आमी तूं म्हाजें घर करता बरी गजाल आहा तूं लोकांक दी म्हणून दिला देवळाची प्रॉपर्टी आहा हांगा नागेशी बिगेशी सगळ्या जाग्यार आमची ज्या जाग्यार बरें देवूळ आहा थंय देवाची प्रॉपर्टी आहा त्या प्रॉपर्टीचेर लोकांनी घरां बांदल्या ते देवळकार दिताले कितें कितें फकाणां करपाक लागला तुमी चवकशी करा तुमकां दिसता तारा फटी जाल्यार ताराचेर एक केस घाला हांव फटींग म्हणून हाडा हांव जाल्यार तुका सांगता पयलीं विचार करा कितें विचार करा वचा मामलेदार प्रत्येक गोंयांत आमचे जितले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराचे ऑफिसार सगळ्या कडेन वचून चवकशी करा बेश्टेच ऑनलायन मागा न्हू ना जाल्यार इतले केशी आहा खंय जाले काय म्हणून आनी जे लोक ह्या केशींनी आज कितली तरी वर्सां कोर्टान भोंवतात आनी हे जातात म्हणजे तांकां मेळोंक ना यश आनी भाटकार अशें दिना भाटकार तशें दिना कॉम्प्रोमायज करता रवी नायकान हाडलेली ही योजना उगडास दवर तुजे कडेन जमचें ना हें अशें तूं म्हाजें घर म्हणून झेत मारता अरे पयलीं कोर्टान आहा तें क्लियर कर न्हू फर्स्ट क्लियर कर कोर्टान आहा तें सगळ्यांक डेप्युटी कलेक्टराक सांग डायरेक्ट तांकां 300 मिटर दिवचे म्हणून ऑर्डर दिवची म्हणून मागीर ते खंय वयता स्टे घेता आनी कितें करता तें करता करूनी पयलीं तूं करून दाखय मरे तें जायना तें करपाक जायना आनी 6 म्हयन्यांक उरले म्हणून झेत मारता काय ना हे सगळें नाटक ही एक स्कीम फ्रॉड स्कीम डुप्लिकेट स्कीम ही फक्त लोकांक बेश्टोवपाची स्कीम झेत दाखोवपाची स्कीम लोकांक खंय कितें इल्लिगल आहा तें सांगपाची मागीर तेंचेर बडी मारपाची तुजें इल्लिगल आसा म्हणून म्हणजे लोकांक टॉर्चर करपाचें जोळो भशेन लोकांचें रगत पिवपाचें दादागिरी करपाची गुंडागिरी करपाचें असलें हें सरकार चल्लेलें आसा आनी कांय ना तरी आवाज योजना जी तुम्ही वावरलेल्यो 10 वर्सां पयलींच्यो ती आवाज योजनाची पंचायतीन इतल्यो फायली आहा मरे ते क्लियर कर मरे पयलीं आवाज योजनाची आसा लोकांक एक नळे घालपाचे आसता कोणाची एक भिंत मोडलेली आसता कोणाक एक टॉयलेट आहा टॉयलेटाची तुम्ही स्कीम हाडली ती सुद्दां तुम्ही पाड घालून दवरली ती सुद्दां लोकांक दिना पंचायतीन ना इतलो दाळ आसा त्यो फायली क्लियर कर मरे झेत मारता म्हाजें घर तुज्या घराचो तूं भायर जातलो अशें लोकांक सतयता तो उगडास दवर